गेले जाल्यार हांगासर जेन्ना ही बिल्डींग येयलेली आनी हांगासरली लोकवस्ती आसा हांकां खूब त्रास जातालो, कित्याक हांगा जेन्ना काम स्टार्ट जावपाचें आसलें ट्रान्सफॉर्मराचें कोण तरी एक आसलेलो, ताका जो नाका आसलेली ती नाशाडी त्यांनी तेन्ना काम बंद उडयलेलें. जेन्ना सर आमचो येयलो, सरान एका इनिशिएटीव घेवन इमिजिएटली फायल मूव करून आयज येदो व्हडलो ट्रान्सफॉर्मर तुमकां आमच्या फाटल्यान दिसता. हेची गरज इतली आसलेली कित्याक जेन्ना हांगा पावस पडटा हांगाच्यान फूल वाडे मर्सीस वाडे म्हणटा ते एक भरलेले बाट कशे झाडांचे, आनी जेन्ना हांगासर इतले रस्त्यार झाडां आसा हांगासरल्यान वयर लायनीक घेवपाक खूब प्रॉब्लम जातालो. आनी त्या खातीर सरान इस्टिमेट करून हें करून हांगासरल्यान अंडरग्रावंड केबलिंग केला, जेणे करून हेच्या फुडें जेन्ना पावसान जेन्ना हांगासर सपोज झाड खंय पडलें जाल्यार ते त्रास जावंक जायना म्हणून अंडरग्रावंड केबलिंग करून आयज तुमकां आमच्या फाटल्यान 630 ट्रान्सफॉर्मर दिश्टी पडटा. हो ट्रान्सफॉर्मर म्हटल्यार मर्सीस वाड्याचें काळीज म्हटलें जाता, कित्याक हांगासर इतली लोकवस्ती आसा ज्या लोकवस्तीक हांगासर त्रास जातालो. म्हटल्यार एग्जाम्पल आतां थोडे हांगाच बिल्डींग आमच्या फाटल्यान दिसता तुमकां, इदी व्हडली बिल्डींग ऑलमोस्ट तितून 54 फ्लॅट्स आसा. 54 फ्लॅट्स आसल्या कारणान तांकां हांगा प्रोविजन कांय नासलो आनी परत परत येवन ते लोक आमकां सांगताले, सराक सांगताले, सर आमकां असो प्रॉब्लम जाता. सरान इमिजिएटली आमचे ही आसा विशाल पवार तांकां डायरेक्शन्स दिले कशें कितें बाबतीन फॉरवर्ड करून सरान पर्सनली मिनिस्टरा कडल्यान आनी आमचे चीफ इलेक्ट्रिकला कडल्यान ती हें करून हाडून पास करून हाडून आयज तुमकां ट्रान्सफॉर्मर दिलेलो आसा. हेजो इतलो बेनिफीट जाता, लोक आमकां येवन फोन मारून सांगता जेन्ना लोड जालो आमकां ट्रान्सफॉर्मर हांगासर जाताली तेन्ना हांगासर धाकटोसो 200 केवीचो ट्रान्सफॉर्मर आसलो. जेन्ना 200 केवीचो ट्रान्सफॉर्मर येदे व्हडले मर्सीस वाडे हांगासर चलताले, तुमी इमेजिन करूंक शकता कितले फ्लक्च्युएशन आसतले ते. आयज लोक आमकां फिडबॅक दिता, 2 दीस आमी ट्रान्सफॉर्मर आतां इनॉग्रेशन केलेलो आसा. आयज लोक फिडबॅक दिता की आमकां ऑलमोस्ट सगळे जे फ्लक्च्युएशन जाताले ते सगळे झिरो जालेले आसा. हेजेर आमकां पोट पावणी ह्या हेजी ट्रान्सफॉर्मराची मेळिल्ली आसा. आनी हांव आमचे लोकल MLA तशेंच आमचे पंचायत मंत्री सरा लागीं हांव खूब धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी लोकांचें जें कितें आसता एक खंयसर तरी दूख जाता लोकांक, बाबा तें दूख पयस करपाचो आनी सदांच सर आमचो फुडें आसता. आनी हेज्याय फुडें कसली व्हडली कामां आसूं सदांच सर आसतलो फाटल्यान, हे जरी हांव तुमकां लोकांक सगळ्यांक हांगा जमिल्ल्यांक गॅरंटी दिता. आमचो एकूय वाडो असो आसपाना जे सारके लो वोल्टेज आहा आनी थिंगा आमी काम करूना. डिमांड प्रमाणे एकदां डिमांड मागीर येता, पूण तो डिमांड येवची पयलीं आमी पळयता हिंगा इतलो लोड वाडला, सो कशें ट्रान्सफॉर्मर घालपाचें. पायपलायन हांगा एक न्यू आमी ओडलेली आसा वाडें लास्ट टायम. आनी हे भाशेन प्रत्येक इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स जे आमी म्हणटात आमी खूंय फाटी ना. आतां डिमांड लोक इतलो वाडलेलो आसा, एवरी टायम कितें करता तें मागीर फाटी पडटा, परत आमी रिएसेस करचें पडटा. पूण हे कॉन्स्टिट्युन्सीन जशें आमी म्हणटा डबलिंग फर्स्ट, आमी खरें फर्स्ट जाल्ले आसा. आमी इन एडवान्स प्लॅनिंग करूनच काम करता आनी ताका लागून तुमी पळयता आनी हितून कितें आमकां हें काम करपाक आनिकूय स्फूर्ती मेळटा. सो हांगा एक ल्हानशें ट्रान्सफॉर्मर इनॉग्रेशन कितले लोक येयला तुवें, आख्खो वाडोच भायर सरला दिसता. तें दाखयता तेंचो फाटिंबो आमकां आनी जे हांव सदां आभारी आसा आनी ताका लागून आमकां आनिकूय काम करीन दिसता. सो हो ट्रान्सफॉर्मर आयज कितलो गरजेचो आसा पळय तुमी हांगा जी लोक जे जमल्या पळय तेजेर तुमी सांगूं शकता एक धाकटेशा एक ट्रान्सफॉर्मर इनोव्हेशन कितले लोक हांगा येयले ते. अशेंच सराचे खुबशे डेव्हलपमेंट आयज म्हाका दिसता की दाबोले आनी खंय अशे ट्रान्सफॉर्मर उरले आसतले कारण सगळे जितले ट्रान्सफॉर्मर आहा तितले सरान ते वाडयला. खरेंच ट्रान्सफॉर्मरची इतली गरज आसा ह्या हितून, कित्याक आतां गरमेचे दीस आहा, मदींच पावस पडटा, खूब त्रास जाता. पूण तरी लोकांच्या जे विचार करून लोकांची काळजी घेवन सरान सगळे जावं उदीक जावं उदकाचे जावं प्रॉब्लम, लायटीचे जावं सगळ्या तरेचे प्रॉब्लेम सरान सॉल्व केला. म्हणून हांव सराक धन्यवाद म्हणटा.